स्टार्ट. जय श्रीराम, भारत माता की जय. जय हिंद. आयज आमकां एक कंप्लेंट एक आसली, फाटीचो जुलूस जालो पळय तेजेर एक कोण ते आतां भुरगे खबर ना, पूण अशें इन्फॉर्मेशन येयल्यार ते लागींच जे दवर्ले एरियेन रावता रुमडामळ एरियेन तितूंतल्या थोड्या म्हणून तेंच्यांनी आतां हो इंडियेचो फ्लॅग पळय अशें खंयचेच कम्युनिटी करपाक मेळना. हें रॉंग करप, अशें करप म्हटल्यार अशोका चक्र काडून एडिट करून तलवार काडल्या आनी तेजेर कितें बरयलां कितें तें खबर ना आमकां. सो हांकां कलेक्टरान परमिशन कशी दिली हें करपाक इतले जायसर? हेजेर इतलो बोवाळ व्हडलो जावपाक शकता आनी हेज्या मुखारूय जातलो. आतां आमी PIक ऑलरेडी दिल्ले आहा, हांकां जाता इतले बेगीन हाडा आनी एक्शन घेया. आनी हांव मागता होम मिनिस्टर जो आहा आमचो डॉक्टर प्रमोद सावंत आनी मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत हांचे कडेन हेंचेर कडक कारवाई जावन हांकां जाता इतले बेगीन भितर उडोवपाची प्रयत्न करपाचे आनी हेंचेर इतली कडक कारवाई करपाची. नेक्स्ट टायम अशें गोंयांत घडचें न्हू म्हणून, कित्याक हेज्या पयलीं अशें केन्ना गोंयांत जायनासलें. आनी थोडेशे आतां भायले हे जे कोण येवन रावल्ले आहा खंयचे कम्युनिटीचे, हांव तेंचें नांव घेयना, ते आतां थोडे आहा तेंचे करपाक लागले. तेंकां असले करपाक कोण शिकयता? हेंकांय हाडपाची सामकी गरज आहा आनी हेंचे कडक कारवाई करून तांकां तडीपार करपाचें. हांव इतलेंच मागता हेंचे कडेन, हेंचे कडक कारवाई करून तांकां तडीपार मार हांगाच्यान. हेजे नेक्स्ट टायम अशें फुडल्या वर्सा सुद्दां जुलूस जावं कितें करप, बरें करया, देवाचें काम करता बरें करता तुमी, पूण अशें करप म्हणल्यार सामकें रॉंग. सांगात आतां होच इन्सिडंट जालो. हो इन्सिडंट आमी आतां खूब दीस जाले आमचे कडेन येयल्लो तो सोशल मिडिया वयल्यान. सो आमी तो हायलायट करपाक सोदताले, बट एक असो मनीस आसा तेजें नांव घेयना हांव, तो खूब दीस जाले आमकां परत प्रेशर घालतालो. तेंचो एक पॉलिटिकल लिडर तो एक्चुली, आनी तो एक पार्टीचें नांवूय घेना आनी तेजेंय नांव घेना, बट आमचोच तो. आतां हो तेंचो मेन लिडर जावन आसा म्हटल्यार हें सगळें तांकां तो मोटिवेट करता. हें कित्या खातीर करता? हें कसलें राजकारण? पयलीं गोंयांत अशें केन्नाच जायनासलें, बट हो जेन्नाच्यान येयला हावजींग बोर्डान हिंदू जावं मुस्लीम जावं सगळे भुरगे आमच्या वांगडा, आतां आमी हिंदू आहा मुस्लिमूय आमचे फ्रेंड आहा, सगळे वांगडा रावता. पूण हो भुरगो जेन्ना येयला, हो लिडर जेन्ना येयला तेन्नाच्यान हावजींग बोर्डान सामकें भयंकर हिंदू मुस्लीम जाल्लें आहा. तर हें करपाचें मेन कारण म्हणल्यार तो लिडरा वांगडा हो भुरगो आसता, तो कोणी घातला पळय, हो मॅप कोणी आमचो इंडियाचो मॅप कोणी केला पळय, तेज्या वांगडा हो भुरगो आसता. आतां ह्या भुरग्यान बाकीचे जे हावजींग बोर्डान भुरगे आसता तांकां भडकून घातल्या जुल्लुसाक, तुमी व्हरा कांय जायना म्हणून. सो हो लिडर कितें कसलें राजकारण करपाक सोदता आनी कितें करपाक सोदता तें आमकां खबर. तुम्ही पुलिसांक बी यांची नांवां दिला? हय, ऑलरेडी दिल्या. आनी हांव ते लिडराचें नांव घेना, ताका एक मॅसेज दिवपाक सोदता. आमचोच तो कितलो जाल्यार आमच्या वांगडा रावन आमच्या वांगडा काम करपी मनीस एक टायम, आतां न्हू एक टायम, ताका सांगपाक सोदता तूं समज ह्या इशूआचेर कांय आवाज, हरशीं सगळ्या इशूआचेर आवाज काडटा तो, तूं ह्या इशूआचेर तुवें एज अ इंडियन म्हणून तुवें सुद्दां इशू घेवचो म्हणून मागता हेजे कडेन. आनी तुज्यान समज जायना हें करपाक जाल्यार आमी तुजें पॉलिटिकल कॅरियर कशें आहा पळय तें काबार करपाक तें आमकां खबर आहा. मुखार आमी एक्शन कशी घेवपाची घेतलेच. तूं ह्या इशूआचेर उलोवपाकूच जाय, अशें कित्याकूच जालें काय म्हणून कळ्ळें न्हू. काल ह्याच इशूआचेर हेजेर अटॅक पडलेलो आहा पळय मडगांव टावनान एरियान पावरजा कडेन, सेम भुरग्यांनी. सो तेजी आमी ऑलरेडी कंप्लेंट दिल्ली आहा, ही कारवाई चालू आहा. आतां हें आमी पळोवंक शकता, हो आमचो नॅशनल फ्लॅग आसा आतां, पूण नॅशनल फ्लॅग कोणाच्यान कापसतात ना चेंज करपाक. इंडिया भर आमी ट्रेंड पळयता, हो फ्लॅग फकत गोंयचो न्ही, हो फूल इंडियेचो, हो आतांचो न्ही. आतां कितलीं वर्सां जालीं आमकां इंडिपेंडन्स मेळून सेम फ्लॅग यूज करता आमी. तेका कोड आसा, कंडक्ट आसा. बेश्टे कोण कितें येवन चेंज करतले अशें जाल्यार हे फाल्यां सगळेक लावन भोंवतले. आमच्या फ्लॅगाचो मात रेस्पेद ना. आमच्या पुलिसांक सुद्दां आमी सांगला, आमी सारके कडक कारवाई मागता हेजेर. 2 दिसां भितर एक्शन जाय आमकां, नाल्यार आमी गोंयभर आंदोलन काडपाक रेडी आसा. फाल्यांच्या दिसा भितर एक्शन जाय आमकां, कशें करून एक्शन जाय, जाता तितली बेगीन एक्शन जावपाक जाय. अशे हे एंटी नॅशनल लोक हे नॅशनल फ्लॅगाचे अपमान करता, ते डिसरिस्पेक्ट हे ह्यान फुडें हे कोणें करचेय न्ही. हे आमचे पुलीस बांधवूय करतले आनी आमचे जे नॉर्मल लोक आसा, आमी सिटीजन आहा ते सुद्दां येवपाक जाय हेजेर. हे धर्माचे म्हणून कांय ना, हे नॅशनल आमचे. आमकां भारत मातेचेर प्रेम आसा जाल्यार आमी करपाक जायना. खंयसर जाल्ले हे रुमडामळ जाल्ले, मडगांव जुलूस आसलो पळय थंय जाल्ले. आनी फातोर्डा एरियान व्हिडिओ व्हायरल जाला तेंगेलो. आतां ह्यान फुडें जुलूसाक हे परमिशन सुद्दां कशें मेळटलें म्हाका खबर ना, अशें एंटी नॅशनल कामां करता जाल्यार.
हे- पॅलेस्टायनाचे सुद्धा हय फ्लॅग पॅलेस्टायनाच्या फ्लॅग वेव केला गरज नसताना गरज त्या नसता देवाची रॅली न्हू ती देवाच्या इथून पॅलेस्टाईन खंय लागता तुम्ही आता हे जे पॉलिटिकल लिडर म्हणटा ते पॉलिटिकल पॅकिंग बी आहा असू शकता आसपाक आसूं शकता शकता. तेजे आमी सध्या नाव घेयना पूण 1-2 दिसान कळटले कशें कितें आहा तें आमी परत एक प्रेस कॉन्फरन्स दितली आनी हेजेर समज इश्यू जायना काय बजरंग दल गोवा विभाग आमी इतली तयारी दवरलेली आहा हेजेर समज कांय इश्यू जायना आमी आंदोलन काडटले गोंयभर हेजेर ह्या इश्यूवाचेर आमची सगळी तयारी करून दवरली आहा जस्ट एक आतां आमी एक मेमोरंडम म्हणून एक दिला हेजेर समज एक्शन जायना तांकां कोण कोण आहा आनी फ्लॅग कोणी शिवला कोण टेलर आहा तो सगळें आमकां खबर आहा हेजेर एक्शन जायना आमी आंदोलन काडपाक तयार आहा रस्त्यार जो वचपाक रेडी आहा पूण हेजेर एक्शन जावपाक जाय ती जाय जाता इतले बेगीन नाजाल्यार लॉ एंड सिच्युएशन ऑर्डर आहा फाल्यां काल आमच्या भावाक अटॅक जालो फाल्यां आमकां अटॅक जातलो हे इश्यूवा लागून कोण परप्रांतीय येवन हे सगळे गेम खेळ खेळटा पळय तेंचेर कडक कारवाई जावपाकूच जाय सामकी गरज आहा नाल्यार हांगा सगळे बिगडटले हांगा भारत माता की जय भारत